भाग्यवान कुर्सचे गुरुवे नेवार आमचे देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरे एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर मी गर्भेस झाली. नमान मरे कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्यातही जावं. नमान मरे कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मध्येशी येलो. नमान मरे कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा बसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या बसण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्ट आणि कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पवसे तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता त्यास ख्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय तुझे तबेन म्हजी मोत उसवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज समकायूं तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळ्याक पडूंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. Mark chapter 11 verse 10 ह्या सकाळच्या वेळा देवाचे उतर आमी वाचया. होसाना सर्वेस प्रचन वेतल्यांक स्तुती जावं आमच्या बापा दाविदाचे राज उदेव ताका आनंद जावं. होसाना अत्युन्नत देवाक होसाना अत्युन्नत देवाक. आज ताळयांचो आयतार जावन आसा. देवाक आमी अर्घा दिवया. आयच्या दिसा खातीर आमी लास्ट निमाणे हप्त्यांत आसा भाग्यवंत हप्त्यांत आसा. फलातन भाग्यवंत हप्तो आचरण जाता आसतना माग्या कित्याक म्हळ्यार करजमान जायतो नियाळ आमी केला. बापूरबायचो कुमसार जाल्या सोम्या सांगता एक जावं रावल्या हर एक देवाचें उतर आमी आयकलां देवाचें उतर वाचलां आनी ते दैवी सकत आमी अनुभव करितला. आज त्याच देवाक आज अर्घ दिता आसतना ह्या ताळयेच्या आयतारा देवाचें उतर म्हणटा होसाना सर्वेस प्रचन वेतल्यांक स्तुती जावं आमच्या बापा दाविदाचे राज उदेव ताका आनंद जावं. होसाना अत्युन्नत देवाक. आमी सांगाता मेळून गायनाद्वारी आज सोम्या अर्घा दिवया. ताका वाकणया ताका दिनवासया जय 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 दाविदाच्या पुताक म्हणून गायनाद्वारी आमी जेजूक अर्घा दिवन म्हणया वेळार जय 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 दाविदाच्या पुता सदैव सोम्याच्या नावे सदैव सोम्याचे नावी तातो इस्रायेलच्या राया जय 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 तुका उन्नती परत म्हणे जय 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 दाविदाच्या पुता सदैव सोम्याच्या नावे सदैव सोम्याची नावी तातो ये इस्रायेलीच्या जय जय तुका उन्नती. या सोम्या अर्घा दिवया आयच्या दिसा ताका आमी स्तुती करता आसतना हांगाची दोन टेस्टमनी आयकुया ताका आमी वाकणया. I'm Melvina Was from Kuwait and I would like to give two testimonies on myself.
My first testimony is, as soon as I finished my studies, I wanted to go back to my parents who lived in Kuwait, and all the planes were shut. I waited for days and months, but nothing opened up. I stayed away from them for around 6 years and needed to meet them. And that's when my parents told me to watch Brother Prakash's videos, and I kept watching the 3 o'clock and morning prayers. And in a month or two, I got my tickets, which were comparatively lesser than the other tickets, and reached home safely. Thank you, Jesus. Hallelujah. My second testimony is I was finding for a job suitable for my studies and I wasn't getting any. But every time I had an interview, I passed with a low salary. I insisted Brother Prakash and the team to pray for me to get a good job. I got a good job in just a week after reciting the Word of God. It was like a Christmas gift to me from God. I'm really grateful and thankful to God, the Almighty. My parents are really proud of me. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. I love you, Jesus. In fact, I would like to thank everyone who prayed for me, including the priests, Brother Prakash, and his team. Thank you for praying for all of us. प्रेज द लॉर्ड हालेलुया. हांव दुबयतान उलयतां. हांवें रिसंटली म्हजें जॉब चेंज केल्ल्यान म्हज्या चेरक्याक स्पॉन्सर करूंक म्हाका डॉक्युमेंटेशनाचे प्रॉब्लेम आशिल्ले. हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन घाल्लें म्हज्या चेरक्याची विजा बऱ्या तरेन कांयच प्रॉब्लेम नासतना जावंक. आनी ब्रदर प्रकाशान म्हाका लूक 1:37 कंटिन्युअसली वाचूंक सांगिल्लें. आनी हांव हे वर्ड ऑफ गॉड सदांच रिपीट करनाशिल्ली. फॉर वीथ गॉड नथींग इज इम्पॉसिबल. म्हज्या चेरक्याची विजा कांयच प्रॉब्लेम नासतना बऱ्या तरेन जाली. म्हजे मागणें आयकल्ल्या सर्वेस्परा देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. आनी आमकां वर्ड ऑफ गॉड शिकोवच्या ब्रदर प्रकाशाक आनी ताच्या टिमाक देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया. जाणेकली आयच्या दिसा मार्क चॅप्टर 11 वर्स 10 आमी सांगाता म्हणून 5 पटी म्हणया. सांगाता म्हणून 5 पटी म्हणया. मार्क चॅप्टर 11 वर्स 10 मार्का प्रमाणे शुभ अर्थांत अविस्वरीकरा ओळीदा सांगाता म्हणया. होसाना सर्वेस्पराची नावांतल्यान स्तुती जावं. आमच्या बापा दावीदाचे राज देव ताका आनंद जावं. होसाना अत्युन्नत देवाक. होसाना सर्वेस्पराची नावांतल्यान स्तुती जावं. आमच्या बापा दावीदाचे राज देव ताका आनंद जावं. होसाना अत्युन्नत देवाक. होसाना सर्वेस्पराची नावांतल्यान स्तुती जावं. आमच्या बापा दावीदाचे राज देव ताका आनंद जावं. होसाना अत्युन्नत देवाक. होसाना सर्वेस्पराच्या नावांतल्यान स्तुती जावं. आमच्या बापा दावीदाचे राज देव ताका आनंद जावं. होसाना अत्युन्नत देवाक. होसाना सर्वेस्पराच्या नावांतल्यान स्तुती जावं. आमच्या बापा दावीदाचे राज देव ताका आनंद जावं. होसाना अत्युन्नत देवाक. ह्या वेळार देवाक अर्घा दिवंक आनी प्रत्येक तरां ताणें केल्या उपकाराचे परतून 2 टेस्टिमनी आसा आयकुया ताका आमी अर्घा दिवया. प्रेज द लॉर्ड. हांव संगीता सोजा हळयाळ थावन. हांव म्हज्या भयणीची साक्ष दिवंक आशेतां. जुलय म्हयन्यान ताका ब्रेस्ट कॅन्सर म्हूण डायग्नोज केलें. आमकां सगळ्यांक बेजार आनी शॉक जालें. म्हजी भयण मस्त भियेली आनी डिप्रेस जावन आसली. तेन्ना म्हाका म्हज्या फ्रेंडान ब्रदर प्रकाशाचें लिंक धाडलें आनी आमी ब्रदर प्रकाशाक पेटिशन धाडलें. ताणें आमकां किर्तन धाडलें आनी तें आमी सदांच म्हणटले. आनी आमी 3 वरां आराधनान भाग घेवंक सुरू केलें. म्हजी भयणी मागणें करताली. त्या मागण्या वरवीं म्हज्या भयणीक धैर्य मेळ्ळें आनी तें स्ट्रॉंग जालें. ताका ऑपरेशनाक वचूंकय धैर्य नासलें पूण ते मागण्यान ताका धैर्य मेळ्ळें. आतां ताचें ऑपरेशन जावन किमो जावन तें आतां बरें जालां. आनी आमी आतां सदांच आराधनान भाग घेता. म्हज्या भयणीक बरें केल्ल्या देवाक हांव अर्घा आनी होगळाप दितां. आनी तशेंच आमचे पासून मागल्ल्या ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक हांव काळजांतावन अर्घा दितां. आनी देवाचो दाराळ आशिर्वाद तांचेर आनी ताच्या मिसा कामाचेर मागता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. थँक्यू जीजस. प्रेज यू जीजस. म्हजें नांव जोविना. हांव मुंबयतावन म्हजी साक्ष दिवंक आशेतां.
हांव पयलें धन्या देवाक अर्गां दितां ताणें म्हज्या केल्ल्या व्हड उपकाराक. म्हाका काजर जावन 4 वर्सां जातात. म्हाका थायरॉयडचे प्रॉब्लेम आसल्या दरम्यान कन्सीव करूंक कश्ट पडटले. देखून हांवें 9 म्हयने थायरॉयडचें ट्रिटमेंट केलें. हांवें ब्रदर तावन वर्ड ऑफ गॉड मागून घेतलें. ताणें आमकां द्वितीनियम पुस्तकांत चॅप्टर 7 वर्स 14 दिलें. आमी आनी कुटुंबाची सदांय मागून आशिल्ल्या. हांव दनपाराच्या 3 वरांच्या दैवीक आकुतीच्या तेर्सा वेळार म्हज्यार पोटार हात दवरून काळजांत तावन मागतलीं आनी आमी सगळ्यांनी मागिल्लें देवान फावो केलें. म्हजें थायरॉयड ट्रिटमेंट सक्सेसफूल जावन आतां नॉर्मल आसा आनी हांव आतां 3.5 म्हयन्याची गर्भेस्तीन आसां. धन्या देवाक जावंक अर्गां आनी होगळाप. हालेलुया हालेलुया. म्हजे खातीर मागिल्ल्या ब्रदराक आनी ताच्या टिमाक हांव देव बरें करूंक म्हणटां. या सकाळच्या वेळा मोठवा नियाळाक आमी आज या म्हज्या मोगाचे न्हू आमी प्रत्येक तरान सिंशा बुधवारांत आज पर्यंत हर एक सकाळी दनपारा म्हणून मोठवो नियाळ करून आमी येवन आसा. फाल्यां भाग्यवन तपता हांवें पांय दवरता आसतना आज प्रत्येक ताळयेच्या आयतारा ह्या सकाळच्या वेळा देवाक अर्घा दिवया. कित्याक म्हळ्यार ह्या म्हयन्यान देवान आमकां राखलां सांबाळलां. हे 40 दिसाच्या ह्या परिणांत हर एक दिसा मोठव्या नियाळा द्वारे देवाची उतार आमी आयकलां, देवाची तर वाचल्या, परत म्हणल्या, मात्र न्ही वो अपुर्ब्यान कुमसा जावन आमच्या पातकाक आमी पाठ केल्या. आज प्रत्येक तरान पळया देवाची तर मॅथ्यू चॅप्टर 21 वर्स 1 to 11 9 तावन पळया घडीभर आमी. आणि त्याच्या फुडल्यान आनी फाटल्यान वेतलो त्या लोकांन बोब घाली. होसाना दाविदाच्या पुताक, होसाना दाविदाच्या पुताक, सदैव सुमेचे नाव येता तो, सदैव सुमेचे नाव येता तो, होसाना अत्युन्नत देवाक. परतून पुढे 9 वाचे आमी. आणि त्याच्या फुडल्यान आनी फाटल्यान वेतलो त्या लोकांन बोब घाली. आणि त्याच्या फुडल्यान आणि फाटल्यान वेतल्या त्या लोकांन वडा तळ्यान बोब मारली. होसाना दाविदाच्या पुताक, होसाना दाविदाच्या पुता, होसाना दाविदाच्या पुता. सदैव सुमेचे नाव येता तो, सदैव सुमेचे नावी येता तो. होसाना अत्युन्नत देवा, होसाना अत्युन्नत देवा. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. आज म्हज्या मोगाचें पळया जेजूचे जैतेवंत जेरुसलेमाचे प्रवेश पळया. म्हज्या मोग जेरुसलेमांत जेजूचे जैतेवंत प्रवेश सगळो लोक मुस्ताकी हांतरूंक लागलो आणि जेजू गाडवार बसलो आणि सगळं ताळयो घेऊन लोक म्हणालो होसाना होसाना दाविदाच्या पुताक. प्रत्येक तरा म्हणटा की पळया दाविदाच्या पुताक सदैव सुमेचे नाव येता तो, होसाना अत्युन्नत देवाक. सगळो लोक बोंब मारी लागलो. म्हज्या मोगाचे न्हू परतून पळयलें आमकां कळटा की लूक चॅप्टर 23 वर्स 20 to 23 पर्यंत पिलात जेजूक सडी जाय म्हणल्या इराद्यान परत्यान जम्या लागी उलयलो. जम्या लागी उलयूंक लागलो. पूण ते कुर्सायताका म्हणून लोक म्हणून कुर्सायताका. म्हज्या मोगाचे न्हू हे घडीत हांव तुमच्या मुखार दवरता. हे घडीत आमच्या जिवितांत आमी कोणाचो चड मोग करता, कोणा चड आदार दिता, कोणा चड हेल्प करता, त्या मनशांक त्या दाळ्यान वयर दवरता. जावं फुरो त्या मनशाचे कितें आमकां बरें दिसता त्या खातीर त्या मनशा आमी वयर दवरता. जावं फुरो ताजे विशीं सगळ्यांनी बरें म्हणटा आमी. म्हज्या मोगाचें न्हू त्याच मनशान आमकां घात केल्ल्या वेळार, त्याच मनशान आमचें नांव पाड केल्ल्या वेळार, त्याच मनशान आमकां दुखयल्ल्या वेळार परच्या दिसा एक व्यक्ती म्हाका म्हणूंक लागलो की ब्रदर म्हज्या जिवितांत एका व्यक्तीक हांवें जायते हेल्प केला. आज इतलो मोग केला की म्हजो जीव जाल्यार दिवंक हांव तयार जालो. जीव जाल्यार दिवंक तितलो आदार दिला हांवें. मात्र इतलें हेल्प केला. मात्र न्ही म्हज्याच भशेंत आज जेवल्या बरी एका कुटुंबा बरी आमी आसल्या. लास्ट मोमेंटार त्या व्यक्तीन म्हाका घात केले. ब्रदर म्हाका जियोंक नाका. कित्याक हांवें कितलें समजयलां रे. व्यक्ती म्हणूंक लागलो की हांव मनीस ब्रदर, हांव देवदूत न्ही, हांव जेजू न्ही, हांव मोरी माय न्ही, हांव एक व्यक्ती. म्हज्यान तें सोसून घेवंक जायना. हांवें म्हज्या भासणेन म्हणलें की तुका पावता पर्यंत हांव जीव दिवंक तयार आसा. ब्रदर म्हजो वेळ दिला, म्हजे पयशे दिला, सर्वस दिला, वरान हांवें दिला, खर्च केला ह्या व्यक्ती पसून कित्याक लायफान वयर येयचें म्हणून.
कित्याक म्हळ्यार म्हाका एक अपुरबायेचो मोग ह्या व्यक्ती लागीं, ह्या व्यक्ती लागीं अपुरबायेचो मोग. लायफान ताणें वयर येवची, लायफान ताणें उदरगती पावोवचें. म्हाका जें कितें देवान दिलां इनाफ, त्या मनशाच्या बऱ्यापणा खातीर रातनी दीस पेसाडलो. ब्रदर, आखरी त्या व्यक्तीर म्हाका घात केलो मात्र न्ही ब्रदर, घात केल्यारय होण नासलें म्हाका, म्हजे पयशे बुडयल्यारय होण नासलें म्हाका, म्हाका दुखयल्यारय होण नासलें. म्हजें नांव पाड केलें ब्रदर, म्हजें नांव पाड केलें. म्हज्या आजुनी काळजान सुरी घाल्ल्या बरी आसा, तोपते आसा. हांवें कोशिश केला की कितें विसरोंक, परतून परतून म्हज्या जिवितांत चिन्ह येतात की कित्याक तूं वाचताय ह्या एका भशेन केल्ल्या व्यक्तीन तूं घात केला, तूं वच जुकाण घे, वच जुकाण घे. म्हज्यान त्या व्यक्ती विसरोंक जायना, बोगसूंक जायना, कितें करचें म्हण कळना. तसले परिस्थितीन हांव सांपडला. म्हज्या मोगाच्या न्हू आमच्या जिवितान कितें पडी होसान्ना म्हणल्या व्यक्तीनच कुर्साय ताका म्हणला जांफ्रो. होसान्ना म्हण वयर दवरलो बरो तो बरो जांफ्रो. कितें आमकां वयर दवरलो व्यक्तीनच आमच्या पांयवण सकयल घाला जांफ्रो. आमच्या मुखल्यान तूं बरो म्हूण सांगल्या व्यक्तीनच फाटल्यान सुरी घालाय जांफ्रो. म्हज्या मोगाचे न्हू आज ह्या ताळयेच्या आयतारा दीस आमी संपूर्ण तसल्या व्यक्ती खातीर मागया, तसल्या व्यक्तीक बक्षया, तसल्या व्यक्तीन आमच्या काळजां सुरी घाला वयस जाला, आमच्या काळजां भाले तोपल्या वयस जाल्यार आज जेजूच्या नांवान तांकां पूर्ण बक्षया. जांफ्रो आमकां साथ दिव. हो भाव म्हणा लागलो की म्हज्यान जायना ब्रदर, म्हाका साथ दी, म्हज्यान जायना, म्हज्यान जायना. ब्रदर, कितें करचें म्हूण कळीत ना. आमच्या जिवितान जायती गणितां अशीं आसा. म्हज्या मोगाचें न्हू आज आमी कोणाचें फारीपण घेवचें नाका. शांत रावा, बसा थोडो वेळ. आयचे दिसा एक अर्दे वर एक कॉन्शार बसा, खंयच्याय सुवातेर बसा. जांफ्रो तुमकां होसाना म्हूण वयर दवरला जांफ्रो. तुमी कोणाकय जायते हेल्प केलात वयर दवरला जांफ्रो. तांच्या फुडारा खातीर जायते पेसाडला जांफ्रो. जायती बरी कामां तांच्या जिवितांत तुमी केलात जांफ्रो. तुमची चूक ना, तुमची चूक ना. तुमकां एक मनशापणाच्या द्वारे आनी त्या जेजूच्या मोगा द्वारे तुमी जायते हेल्प केला तांकां. आज त्या व्यक्तीन घात केला जाल्यार तुमच्या एक आज अवकाश आसा. मागया तांच्या खातीर. तांचे मागता आसतना तुमकां समाधान भोगता. एक कॉन्शर आज 15-20 मिनटां बसा, इल्लो वेळ खर्च करा. जेजू होसान्ना म्हणलें त्याच सुवातेर त्याच जेरुसलेमान कुर्साय ताका म्हणलें. आज आमच्या जिवितांत कितल्यो घडीत जांफ्रो तुज्या घोवाद्वारे, जांफ्रो तुज्या बायलेद्वारे, जांफ्रो तुज्या इश्टा द्वारे, जांफ्रो त्या व्यक्तीक कोणी लेखी नासले, त्या व्यक्ती मान नासले. तुवें एक स्टँडर्डार हाडलें, तुवें एक उदरगती पावयले, तुवें ताका हुद्दो दिले, तुवें ताका मान दिलाय. तुज्या द्वारे जायते लोक ताका मानान पळयता आसा जांफ्रो. आज एक समाजीन तुज्या द्वारे तेजें नांव वयर आयलां जांफ्रो. तुज्या द्वारे तो व्यक्ती वयर आयला जांफ्रो. आज जांफ्रो ताणें तुका विसारला, ताणें तुका आज घात केला, ताणें तुजें नांव पाड केलां जाल्यार जेजू तुमकां विसरोचो ना. जेजू आज देवाच्या दोळ्या मुखार कितें तें बरें केलें तुमी, त्या खातीर तुमी कांयच खंत भोगनाकात, बेजाराय भोगनाकात. आज तोच जेजू तुमकां वयर उबारतलो, तोच जेजू तुमकां समाधान लाभयतलो, तोच जेजू तुमकां शांती लाभयतलो. आज कितेंय तुमच्या मतीन बेजार आसा, कितेंय आज असली कोडू गणितां तुमच्या जिवितान आसा, सगळी जेजूच्या हातान समर्पया. शांत एक 20 मिनटां बसा, शांत रावा आनी सुमे लेगीत काळीज तुमचें उक्तें करा. जेजू जशें तुका होसान्ना म्हणला तशेंच सेस्र कुर्साय ताका म्हणला. हांवें अस्कत मनीस, म्हज्या जिवितांत ती असली कितली गणितां आसा जेजू. आज म्हजे भितर ये, हे सगळें डिलीट कर जेजू. समया तूं शांत रावल्या बरी म्हाकाय समाधानान सोसून व्हरूंक करपा लाभय आनी ते व्यक्ती खातीर मागची आज म्हाका करपा लाभय म्हणून समया लागीं मागया. आमच्या दोळ्या आमी धांपया, आमचे हात आमच्या काळजा दवरया मोगाळा. जेजू ह्या ताळयेच्या आयतारा आमकां कोणेंय दुखयला, आमकां कोणेंय सकयल घाला, आमच्या फाटल्यान खेळ्ळात, जांफ्रो आड पांय दिला, जांफ्रो आमकां आज वयर वचूंक दिवना, जांफ्रो विंगड रितीन सतयला. जायते फावटी आमी एकच सुवात फुटावळ केला जांफ्रो. आज आमी मागया सुमेची काकूत अनुभव करया. सगळ्या वायटांतून जेजू आमकां सुटका लाभय, आशिर्वादा आमच्या जिवितांत देवन येवन दी म्हणून ह्या गायनाद्वारे मागया वेळार समेच्या गणेश सकत आम्हा सर्वांचेर वळोवची तर मागया वेळार. जय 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 दाविदाच्या पुता
सदैव सौम्याचे तुझी दैवी नावी येता तो तुझ्या रक्तानं इस्रायेलीच्या राया जय जय तुका उन्नती. प्राइज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाच्या ताळयेच्या आयतारा देवाक आमी अर्घयत आसतना तशेंच म्हज्या मोगाच्या न्हू फाल्यां सोमारा दीस सांजे 9 ते 10 वरां मिरा रोड 40 अवर्सची आराधना. सांजे 9 ते 10 वरां आमचे आराधना आसतले. हांव आनी म्हजे एंटायर टीम आसतले. फादर हेनरी, हांव आनी आमचे टीम आसतले. म्हज्या मोगाचे न्हू विशय अर्गा वांकणी, पेकोणीचे मागणे, पिडेस्तां खातीर मागणे, युवा जाणां खातीर भुरग्यां खातीर मागणे विशेश रितीन आसतले. कोणी त्या सुवातेर आसात आनी कुशीला फिरगजीने आसा सगळीं त्या सुवातेर जॉयन जाया. आमी माग्या एकामेका खातीर वर्ती अद्भुत आनी अजापां फाल्यांच्या सांजेच्या वेळा आमी त्या सुवातेर अनुभव करया. परत 4 टेस्टिमनी आसा, आमी आयकून घेवया. My name is Nishmita Pinto and I am from Bangalore. I want to give the testimony on behalf of my mother. My mom was diagnosed with a cyst in her ovary and it resembled as a cancerous mass. Doctors had suggested us to do up a test. I requested Brother Prakash to pray for my mother. He promised me saying he will surely pray for her and gave us the word of God, Jeremiah chapter 33 verse 6 and Isaiah chapter 53 verse 5 to repeat continuously. And we faithfully prayed for her. Within a week's time, by God's grace, the reports came as negative. I praise and glorify the Lord for healing my mother with his merciful blessings upon her. I thank Brother Prakash and his team for praying for my mother. May God bless us all. प्रेज द लॉर्ड. म्हजें नांव निकिता. हांव दुबयता न्हू. देवान म्हज्या जिवितान केले सर उपकारा खातीर हांव धन्य देवाक अर्घ दिवंक आशेता. हांव 2019 हांव 2021 म्हणजेर एक कंपनींत दुबयांत वावर करनासली. कोरोना वरवीं अर्दे सांबाळ आसले देखून हांव गांवाक पाटी गेली. 2021च्या नोव्हेंबर म्हयन्याच्या 29 तारखेर हांव परतून दुबय एकवंताच्या विजिटार गेली. 15 दीस गेल्यार म्हाका काम मेळूं नासतना देखून हांव मस्त निराश जाल्ली. हांव ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन घाल्लें. ताणें म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. हांवें तें रिपीट करनासलें. हांव पयले कंपनी काम करतलें ते कंपनीच्या मॅनेजरान म्हाका मेसेज करून विचारलें की आमच्या कंपनींत वेकन्सी आसा, तुका येवन जॉयन जायत म्हणून. हांव वचून इंटरव्यू दिवन जॉयन जालें. त्या देखून धन्य देवाक हांव अर्घ दिता. म्हाका मायग्रेनाचे प्रॉब्लम आसले. हांव टॅबलेट्सां काण घेतले बट टॅबलेट्सा वरवीं कांय फायदो जायनासतना म्हाका मायग्रेन चड जाल्ले. हांवें डॉक्टर लागीं कन्सल्ट केलें. डॉक्टरान सांगलें की तूं सायकॅट्रिस्टाक कन्सल्ट करिचें पडटा अशें तें तुजें मायग्रेन चड जाल्यार म्हणून. हांव ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन गेलें. ताणें म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. हांव सदांच तें रिपीट करनासली. आतां म्हजे मायग्रेनाचे प्रॉब्लम मस्त उणें जाला आनी म्हाका बरें काम बी मेळ्ळां. ह्या सर उपकारा खातीर हांव धन्य देवाक अर्घ दिवंक आशेता आनी म्हजे खातीर मागल्या ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या टिमाक देव बरें करूं म्हणटा. प्रेज द लॉर्ड. हांव जॅनेट दुबयतावन हांव म्हजी सासूमाय मेरी मातेसाची टेस्टमनी दिवंक आशेता. ती गांवांत आसा. ऑक्टोबर 15 तारखेर तिका कोविडा वरवीं 75% लंग्स इन्फेक्शन जाल्लें. शुगर हाय जावन ती क्रिटिकल कंडिशनार आसून व्हेंटिलेटरांत आसुल्ली. धाकटेरांनी आशा सांडली. आमी सर्वा लागीं मागोवंक सांगलें. तशेंच ब्रदर प्रकाशा कडेन मागोवंक सांगलें. तांणी आमकां सिराक 38:9 आनी साम 121:7 देवाचे उतार दिल्ले. आमी सदांच देवाचे उतार रिपीट करून मागतल्यो. अचानक म्हणले बरी थोड्याच दिसांनी ती व्हेंटिलेटरांतावन भायर वार्डाक आयली आनी क्रमेण डिस्चार्ज जाली आनी घरा आयली. हे व्हरत्या अजापा रितीन बचाव केल्ल्या धन्य देवाक काळजांतावन अर्गां स्तुती आनी महिमा दिता. तशेंच म्हज्या घोवाच्या भयणीक 7 वर्सांतावन घरा पळोवनूच आसल्या.
खंयसरी फावो ते घर मेळनातले. मागण्या वरवीं तांकां एक घरी फावो जालें. त्या उपकारा खातीर देवा काळजांत हांव नर्गां दितां. आमचे पासत मागल्या डिवायन मर्सी ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या टिमाक देव बरें करूं म्हणटा. प्रेज यू जीजस, लव यू जीजस, एडोर यू जीजस, ग्लोरिफाय यू जीजस. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. हांव वेलंकिनी उलयतां मुंबयसान. म्हाजो घोव मस्त बरो नासलो. ताका पायल्साचो प्रॉब्लम आहले आनी ताका ब्लिडींग जावपा लागलेलें आनी तो शिपाचेर आसा आतां. आनी ताका मोशन्स बी हार्ड जाताले आनी ताका रेस्ट मेळनासली कामाचेर. ताका देखून ताचें आनी चुबें जावपा लागलेलें आनी ताका पांयांकूय बी सोरियासीस जालो आहा. तेतून पस जालोलो. देखून हांवें म्हाका म्हाज्या डॅडीन रेकमेंड केलेलें हें मागणें आयकोंक आनी प्रकाश ब्रदरीक फोन करूंक. हांवें फोन केलेलो आनी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलोलें. तें वर्ड ऑफ गॉड हांव रिपीट करून आसली आनी जायते दिसांनी एक म्हयने हांव नोव्हेंबरान म्हजो घोव गेला तेन्ना सावन हांव कंटिन्यू प्रेयर करतां आनी वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करीत आसा. आनी आतां म्हाजे घोवाक मातशें पायल्साचो प्रॉब्लम बी उणें जालो आहा आनी सोरियासीस बी उणो जालोलो आसा. तेचो जो पस फॉर्म जालोलो सोरियासिसान पांयान तो बी आपूण म्हणून फुटोन भायर सरलो आनी तो घावो तेचो बरो जालो. म्हूण हांव दुनिया देवाक आर्गां दितां काळजांतल्यान आनी प्रकाश ब्रदर आनी त्याच्या टिमाक देव बरें करूंक म्हूण मागता. थँक्यू जीजस. प्रेज यू जीजस. हालेलुया.